तशी लोकांत कसलकी एक काल वायट आयलो येतो राबला हे दोलताय म्हूण आमकां सांगपाक दिसना. कारण इतें सगळे आमगेले भारताक कितकी हिस्ट्री आसा म्हणटात 5000 वर्सां आसची म्हूण सांगतात तांणी ऋग्वेद 5000 वर्सां पुरलो म्हूण सांगून. जाल्यार इतले एक काळांत खंयचेय एक राज्य देवाक सोण आशिल्ले नाशिल्ले. सोण म्हळ्यार ही देवाक दिवका दिलेले मर्याद दिन तिले एक राज्य जाल्लेलें ना. देवाक देवाल प्रितीज धर्माक जायते मान मर्याद ताका भिवन चांग गौरव दिवन त्या प्रकाराचेर राज्य चललें भारत. 50 वर्स जाली देवाक धर्माक स्थान मागीर प्रथम स्थान म्हळें कसले इक्वेलिटी फेटर्निटी जस्टीस काय कॉन्स्टिट्युशनाचे सुरवेच वाक्य. इक्वेलिटी म्हळ्यार अर्थ आमकां जालो ना. जगांत इक्वल जाण आशिल्ली देखूपणां भुमिकाय इक्वल न्हय. पर्वतय आसा ती समतल प्रदेश आसा आनी चिकेची डावन लेवल आशिल्लें म्हळ्यार बिलो सी लेवल असले आसा. इतक्या म्हूण कसल्याक पर्वत ना आशिल्ले नदी ना. नदी ना जाल्यार उद्दा मेळना म्हणटात पर्वत जावं का पर्वत पुत्री म्हणटा नदीक. पर्वत उंचार कित्याक अशी म्हणचा ना. पर्वता निमित्त आमकां नदी मेळटात. नदी ना जाल्यार आमकां कांय करूंचें आमची ना. हे सिद्धता हे चांग मनीश आसतात बुद्येन विद्येन गुणान व्हड मनीश आसतात. तांणी दुर्बळे तांगल्या उण आशिल्ल्यांक वयर करचा प्रयत्न करतात. इक्वल न्हय बुद्येन विद्येन ज्ञानान मनान नाजाल्यार गुणान खंयच्यानय इक्वल म्हळें कसल म्हूण कळना. रगत इक्वल म्हूण म्हणताले तातूंत ओ खंय ची खंय पी खंय कसल कितें कडे तातूंत भेद आसा म्हूण सांगून जाल्या. एकाचें एक रगत दिलें तो मरता रगत घेवन अशी जाल्या. मत रगतय एक म्हूण जालें ना. खंयचे एक इक्वल म्हळें आमकां कळलें ना. आमगेलें प्रधान जाण आशिल्लें तत्व हे भारताचे महा व्हड भारत हे भारताचे प्रधान इक्वॉलिटी भारी तेन्ना जाल्यार आमगेलें गेल्लें आनी भारी सगळें जाल्या. आमी केलें न्हय कोण केलें म्हळ्यार आमकां कळना आमकां वचना जाल्ल्या ताचें फळ आतां भोगता आसत आनी कितलो काळ भोगूं का म्हूण केद्दाणकी देवाक देवान घालून दिले. देवान तर सृश्टी केल्या. सृश्टी कोण जाल्या नंतर देवान धर्म कोण दिलो आसा श्रुती स्मृती हरे राज्ञे देवाल आज्ञा रूपत वेद आनी देवाल आज्ञत वेदाचे चितत्व जाण आशिल्ले स्मृती ग्रंथ म्हणटना ते देवान दिल्ल्या देवाल आज्ञ दाखयल्या. देवान आमकां सृश्टी कोण देवाल आज्ञ भंग करता जाल्यार देवाल दय कशी जावची ते कसले म्हूण क्वेश्चन करचे जेवण तरी जाल्यार कांय करूं जावची ना. जावो हो काल अशी राबतलो म्हूण आमकां दिसना. केद्दाण देवाक धर्माक ताका जावका जालेले ताका रिक्वायर्ड ना डिसर्वड मर्याद मान ताका भिवन एक नंबर ताका दिव काजलेले मर्याद दिवन हे राज्य चलता तेदना आमकां बरो काल उदय जालो अशें म्हूण आमी लेखुयात.